Praise the Lord. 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 सगळे ऐकवता म्हटलं तुम्ही बरी आसात कितकी बरी आसात तुम्ही कितकी बरी आसात तोले हात वर करा क्लियर देजो तो बरी आसा जाल्यार जोगूच ना क्लियर मेवलो तेजो कोच क्लियर बरी आसा जाल्यार व्हडल्यान क्लियर दिवंक जाय Praise the Lord. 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 कितकी तुम्ही शीक आहात त्यांच्यानी आत वर कर शीक आहात वरील आहात टेन्शन आहात त्यांच्यानी आत वर कर शीक आहात वरील आहात टेन्शन आहात सगळ्याक हात खाला करात ओके विश्वास करा तुम्ही या इरिटेटेड कोणूच खाली वयचो ना कोणूच खाली वयचो ना विश्वास तुमका विश्वास हा जेजू क्लेब देऊन आर्गाच्या ऍडवान्सान आता दोळे बंद करात आणि हांव इंग्लिशीन मागणे म्हणटा ते तुम्ही रिपीट करात दोळे बंद करत आणि तुम्ही रिपीट करात आणि हे मागणे म्हणटा तुमचा कोणाचे राग आहा त्या मनशाक दोळ्या संस्कारी काढून तांकां बोक्सणे दियात आणि तेजी बोक्सणे माग दोळे बंद करून ताका बोक्सणे दियात आणि बोक्सणे माग दोळे बंद करून बोक्सणे दियात आणि बोक्सणे माग दोळे बंद करात काही पडला म्हणत in the name Lord Jesus Christ less sorcery black magic against me become powerless I am bought by precious blood of Jesus Christ I am the servant of Jesus I belong to Jesus Satan leave me and my home Lord Jesus Christ cleanse me all at home by your precious blood send millions of angels and give divine protection to me and my family appoint Saint Michael host of angels to protect me I seek intercession Holy Mary Mother of God martyrs apostles and the saints help me Lord Holy Spirit come and fill me strengthen me Lord Jesus I thank you for this day you have given me new life Lord Jesus I thank you you have died for me 2000 years before taking all my sin suffering bitterness jealousy pride anger on your cross Jesus Master have pity on me Jesus Master have mercy on me I am a sinner wash away all my sin with your holy precious blood Jesus I love you Jesus I thank you Jesus I praise you Jesus I glorify you hallelujah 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 praise the Lord praise the Lord praise the Lord praise the Lord हे मागणे करताना कितक्या आमकां शांती येयली आत्वर करतो मागणे करताना कितक्या आमकां शांती मेवली पीस मेवली देवाक आर्गां दिवया क्लेम Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. माझ्या जीवितान किहे माझे शिक्षण माझे शिकलो किहे म्हाका देवान बरें केलें ते तुमकां देवाच्या उतरान हांव सांगतलो तुम्ही कोण कितके जाण बरयतात आज वयता कितके जाण बरयतात बरयना बरयात कित्याक बरयतात जायते तुमकां मेवतले म्हाका बरयतात मेवला Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Exodus chapter 15 Exodus chapter 15 कितें म्हणटा आयकोन घ्या चिंतून ऐका Exodus 15 कितें म्हणटा म्हणून आसतली Exodus 15:26 Exodus कोंकणी कितें म्हणटा सुटका 15:26 ताणी म्हणले ताणेन म्हटले तुम्ही सर्वेस्पराक तुमच्या देवाक चित्तान ऐकत जाल्यार ताच्या दोळ्या मुखार नीट ते कोर्शात जाल्यार ताच्यो आज्ञा पाळटीत जाल्यार आणि ताचे नेम सांबाळशात जाल्यार हांवें इजिप्तकारांचेर पिडा धाडलोल्यो तसल्यो एकूय तुमचेर धाडचो ना कित्याक तुमकां पिडेंतली बरी करता तो सर्वेस्पोर हांवूच
प्रेज द लॉर्ड. कोण बरो करता आमकां? कोण बरो करता पडलो? सोर्वेस्पोर बरो करता. प्रेज द लॉर्ड. त्या सोर्वेस्पोरान म्हाका बरो केलो जेन्ना हांवें चितान आयकल्या उपरांत देवाचें उतर. देवाचें उतर चितान आयकल्या उपरांत म्हाका सोर्वेस्पोरान बरो केलो. एक भावाक हांव भोगशीन आहलो. एक भावाक भोगशीन आहलो. हांव गोंयांत रावता शेवले आनी तेन्ना बोमाय आहलो. ह्या भावान म्हाज्या घरान सुरवात घातलेले आनी जेन्ना हे सुरवात घातलेल्या उपरांत हांव ताका चिंततालो कहो ह्या भावाक काबार करपाक. हे म्हाजे प्लानी जाताले. 1992 सुरवात घालून घर उडयले. तर ह्या भोगसण्याचे देवाचे उतर 1997 मलाड ऑल्लेम चर्चींत फादर आगोशीस वॉलेरन डायरेक्टर पोटा येयल्लो. तेन्ना म्हाजी बायल आनी हांव देवाचे उतर आयकूंक गेल्यो आनी हे भोगसण्याचें उतर आयकता तेन्ना हे भावाक म्हाका भोगसणूंक शक्ती दिली जेन्ना देवाचें उतर आयकूंक येता तेन्ना. प्रेज द लॉर्ड. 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 मॅथ्यू वाचो 5:22. मॅथ्यू वाचो 5:22. मॅथ्यू वाचो 5:22 म्हणटा राग. म्हाका चड राग आहलो. राग ओहो आहलो की शिजतालो. रागान कितें करूं हें दिसतालें. त्या भावाक कहो काबार करूं हें दिसतालें. पण तेन्ना देवाचें उतर आयकलें तेन्ना मॅथ्यू वाचो 5:22. तर हांव तुमकां सांगता कोणूय आपल्या बेल्याचेर राग धरता जाल्यार ताचेर कास्तीचें फर्मोण पडटलें. कोणूय आपल्या बेल्याक तूं घोड्यो म्हणटीत जाल्यार ताचेर धर्म सभेचे कास्तीचें फर्मोण पडटलें. आनी कोणूय ताका तूं देव धरून नासलोलो म्हणटीत जाल्यार उज्याच्या एमकोणाची खास ताका फावो जातली. ही म्हाका कोण येयली तेन्ना हांव ताका पिसो घोड्यो म्हटलो तर हांव इफ्फेलान वयतलो. ही म्हाका लायट पेट्टा. कितें ते म्हणा आमकां इफ्फेलान वचोंक जाय आत वयर करा. कोणाकूच नाका म्हाकाय वचपाक नाका. तेन्ना कोण येयले की रागान हांवें कोणाक पिसो आनी घोड्यो म्हटलो जाल्यार म्हाकाय इफ्फेलान वचूं पडटलो. मॅथ्यू 12:36 म्हणटा पळय. मॅथ्यू 12:36 ही देवाची उतरां. फादर आगोशीस 1997 सांगता ही देवाची उतरां देवान भितर रिगोवन दवरली. ती बळी सांगताली कावजान रिगोवन धरूंक जाय. कावजान रिगोवन दवरल्या उपरांत तुजी मनान येता ती. तेन्ना तूं उलयता तेन्ना मनान येता ती. मॅथ्यू 12:36. देखून हांव तुमकां सांगता मनशाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या दर एका साफ सुब्या उतराचो जोडटेच्या दिसा हिशोब दिवचो पडटलो. 37 तुज्याच उतरांनी तूं निरपराधी म्हूण रुजू जातलें आनी तुज्याच उतरांनी तूं अपराधी म्हूण तुजे शिक्षेचें फर्मोण पडटलें. माझ्याच उतरान म्हाका झडटे दिसा म्हाका देव झडटी घेतलो. जेन्ना हांव मेलो आनी गेलो देवा सांगता तेन्ना हे उतराक लागून म्हाका कोण फावतले वो पगडले फावतले वो सरक पातले हे कोण येयले हे उतरां वयल्याशी. ते उतर म्हाजें. एक म्हाका हांव गोंयांत आसतना एक भाव मेवलो आनी भावान सांगलें एक नाना वाटेर एक बायल आहा आनी ती बायल कॅन्सरान शिकावना. लूक मेने कॅन्सर आनी हे बायलेक हांव नाना वाटेर ती मला प्लीज विजिट कर. तू बॉम्बे रावताय विजिट कर. हांव सिस्टर वयता. 3 दिसा उपरांत हे बायलेक विजिट करून गेलो आनी ही देवाची उतरां तुजी बसल्या उपरांत तेका विचारल्या उपरांत सिस्टर तूं कोणाक भोगशी नाय. ती म्हणाली ना आपणाक 3 मनशांक भोगसूंक जायना. तर सिस्टर तूं बरी जावंक जाय. हय आपणाक बरी जावंक जाय. आनी ही भयण वाचताली इंग्लिशीन आनी बऱ्या भाशेन वाचल्या उपरांत म्हाका 3 फावटी वयचो पडलो आनी 3 फावटी गेल्या उपरांत ही देवाची उतरां आयकून येयल्या उपरांत भोगसणां वयली. ही बायलेक देवान ताचो लूक म्हणजे कॅन्सर काडलो. प्रेज द लॉर्ड. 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 केन्ना काडलो देवाची उतरां ती आयकली आनी पालन केली. ते म्हणटा पयल्या गजाली 26 चीट दिवन आयशी जाल्यार चीट दिवन आयशी जाल्यार Acts chapter 16 Acts 16 verse 14 ही बायल आली लिडिया नावाची बायल आली. जो धंदो आहलो कापडांचो धंदो आहलो. ही बायल देवाची उतर आयकताली. ही बायल देवाची उतर चीन दिवन आयकताली. ही बायलेचे तेन्ना आयकता देवान काय घडलें. Acts 16:14 तांचे मध्ये लिडिया नावाची देवाक भोसपी एक बायल आमकां आयकताली. ही तियातीरा नोंगरांतली आसली आनी थंय जांबळ्या रंगाच्या लुगटांचो धंदो करताली. पावलू सांगतालो तें आयकून सौम्यान तिचे काळीज उगडलें. पावलू सांगता
मरे काय उकडले आणि फुडें वच मातशें सोडा बाय तिका आनी तिच्या 17 एक दीस आमी मागणी करूंक वेताना आमकां एक गुलाम चेडूं मेळ्ळें. त्या चेडवाक पालतूंचो गूण आसलो आनी सॉरी 16 14 15 सॉरी तिका आनी तिच्या कुटुंबाक पवित्र स्नान दिल्या उपरांत तिणें आमचे लागीं अशें मागलें हांव खरेपणी सोम्याचेर भावार देंवता म्हूण तुमी मानून घेतला जाल्यार आमगेर रावूंक या म्हणून ते सांगले आमी रावूंक या. जेन्ना तीन चीन दिवन देवाचें उतर आयकले तेन्ना म्हाका कळलें हे मनशाक तेन्ना भोगशी नासलो देवाचें उतर आयकल्या उपरांत. मॅथ्यूचो चॅप्टर 5 वर्स 22 मॅथ्यू 5:22 सॉरी Ephesians chapter 4:26 सॉरी Ephesians 4:26 राग येतलो म्हणटा राग येतलो कोणाक राग येना रे आसूं करा कोणाक राग येना सगळ्यांक येता म्हाकाय राग येता. Ephesians 4:26 एफेसकाराचो 4:26 प्रेज द लॉर्ड. राग तुमकां येतलो तरी रागाक लागून पातक करू नाका वेळ पडोसर राग धरून रावू नाका 27 ना तर तुमच्या काळजान देंवसराक रीग दिशा तुझ्या काळजान देंवसराक राजात हांव हो राग धरून न्हिदतालो आनी हो राग धरून न्हिदल्या उपरांत म्हाका कोण सतातालो देंवसरान तितको हांव पिळेन कोसतावतालो तितको हांव पिळेन कोसतालो आनी तोच कोसोन हांव केन्ना विसा वयतालो आनी कोमयाय घेतालो रागा उपरांत. जेन्ना उदक कोण येयल्या उपरांत रागाचे प्रेज द लॉर्ड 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 प्रेज द लॉर्ड. आनी रागान तो कोमया गेल्यार कोण येतलो कोण येतलो आमचे वतीन कोण येतलो आमचे देंवसर येतलो. ओके 1 Corinthians सॉरी जॉन 13:27 तर आमी रागान तर आमी कोमया घेता तर आमचे भितर देंवसर म्हाजे भितर देंवसर येतालो तेन्ना कोण येयले देवाचें उतर आयकल्या उपरांत जॉन 13:27 म्हणटा पळय उंड्याचो कुडको घेतल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो. जेजून ताका म्हणलें तूं करूंक वेताय तें बेगीनच कर. प्रेज द लॉर्ड. तेचे भितर देंवसर म्हाजे भितर देंवसर केन्ना कोण येयलें हे देवाचें उतर आयकल्या उपरांत प्रेज द लॉर्ड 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 प्रेज द लॉर्ड. मॅथ्यूचो चॅप्टर 18 वर्स 21 and 22 आमकां कितें सांगता. मॅथ्यूचो 18, 21, 22 and verse 35 प्रेज द लॉर्ड. तेन्ना ताची सोशी वचून पेद्रून ताका म्हणलें सायबा कितले फावटी म्हज्या पेल्यान म्हजेर पातक केल्यार हांवें ताका भोगसुचो 7 फावटी लेगून. जेजून ताका असो जबाब दिलो 7 फावटी न्हय पूण 70 फावटी 7. त्या पासत सर्गीचें राज कसलें तें तुमकां सांगता. तुमी जोण एकलो तुमच्या पेल्याक काळजान भोगशिना जाल्यार म्हजो सर्गीचो बापूय तुमकांय भोगशिचो ना. जेन्ना म्हाका कोण येयले की भोगशिना जाल्यार आमकां बापूय आमकां भोगशिचो ना. प्रेज द लॉर्ड. तरी हांव 1997 देवाची उतरां फादर आपोशीन सांगतना ही भोगसणान आयकतालो आनी ही आयकता आयज देवान म्हाका जायते सांगपाक आनी कावन्सिलींग करपाक आनी जायते लोक म्हाका मेवता हांव तेन्ना हांव तांकां सोजमायत म्हाजी एक भयण येयली ताका मरोंक सोदताली सुसायड करूंक सोदताली. तेन्ना हांव कावरांचड येताना ती डिलिव्हरन्स केसीक ती येताली कित्याक तेच्या घरान जायते भाशेची पिडा आसली. ती हिंदू भयण ती हिंदू भयण आसली आनी तेन्ना ही भयणीक भाव सांगलो मास्टरचे बॉस आनी मराठी वाच ती हुशार आसली आनी मराठी वाचता वता ही देवाची उतरां ती भोगसणां दिली आनी भोगसणां सोजमायल्या उपरांत ही भयण म्हळ्यार आपूण हांवें सांगलें ताका रिट्रीटेक वच. तुका रिट्रीट वयतली बाकी येवल्या उपरांत आपूण जीव दितली हांवें मागीर जीव दिवप ती पयलीं वच. ती गेल्या उपरांत तें रिट्रीट केल्या उपरांत ती म्हणून आतां आपणाक जीव दिवं नाका परतून आनी एक रिट्रीट वचूंक जाय. आनी एक रिट्रीट केली. रिट्रीट केल्या उपरांत ती बसली. ती बसल्या उपरांत ती 40 दीस
मागण्यांक बसली आनी मागण्यांक बसल्या उपरांत तेंच्या घरांत जायते प्रॉब्लम डिफिकल्टी आसली ते घरांक झोपड्यान जावताली पण देवान ताका सोये मावेर गोल दिले सोये मावेर गोल दिले प्रेज द लॉर्ड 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 केन्ना दिले तेन बोक्स दिल्या उपरांत सगळ्यांक बोक्स दिल्या उपरांत ती चाळीस दीस मागणे करूंक लागली सगळे एक एक तेजे घरांतले पिडा वचोंक लागली प्रेज द लॉर्ड इतकेंच न्हू हे भयणीन मागीर बाप तीच घेवलो आनी ती क्रिस्तांव जाली आयजकाल जाली इतकेंच न्हू ते भयणीचे आख्खी फॅमिलीन बापतीत घेवन ती सगळी धाडटाली कोणाक सांगूना हांकां ती रिट्रीट वचोंक लागली वचोन तें कवले ती गेली पाद्रीक मेवली सगळें आख्खें कुटूंब बॅप्टिजम गेल्लो 2 भाव आनी 3 भयण्यांनी भयणीच्या घोवान प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड केन्ना कोण येयले हांकां वोगसोण्याचें तितको उतर मेवल्या उपरांत प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड लुकाचो 6 घेता लुकाचो 6 हांव परतून वोगसोण्यार वया लुकाचो 6 वर्स 27 लुकाचो 6 वर्स 27 28 ते सांग सोदता आमकां कडेन खावन सोरता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेवं नाकात लूक 6:27 yes पूण सासणीक जिविताक तोखता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेयात असली खाण मनशाचो पूत तुमकां दितलो कारण बापान खुद देवान ताचेर आपलो शिक्को मारला लुकाचो chapter 6 verse 27 praise the lord praise the lord praise the lord तो इतन सांगता आमकां तो इन्सल्ट यू कर्स यू प्रोसिक्यूट यू प्रे फॉर देम तेंका तुका कोण वायट म्हटला तेका आशीर्वाद तेका मागणे करत तेचो आशीर्वाद मागात तेका तो कोण कर्स केला तेका आशीर्वाद मागात लुकाचो 6:27-28 पूण तुमकां म्हाका कान दितल्यान सांगता तुमच्या दुस्मनाचो मोग करात तुमच्या दुस्मनाचो मोग करात तुमकां जळटात तांकां बरें करात तुमचेर शिराप घालतात तांकां आशीर्वाद दियात तुमकां वायट करतात तांचे पासत मागात and 29 कोण तुज्या एका पोल्यार मारीत जाल्यार दुसरोय पोलो ताका दाखय दुसरोय पोलो दाखय कोण आमी इकडे तयार आहा पोलो कोण आत्महत्या करत कोण तयार आहा कोण नांवय नासलो तेन्ना नांवय नासलो ते भावाक हो भोगतलो पण देवाची उतरां आयकता देवान शक्ती दिता पावर दिता देवाच्या उतरां पावर आहा आनी तुमकां देव पावर करो आनी तेन्ना तुमची कुडची सगळी कितें सिकनसा वयतले जे म्हाजें देवान काडलें तें प्रेज द लॉर्ड केन्ना वयतले देवाचे उतर आयकता आनी ते रिगोयता तेन्ना भयण म्हणटाली ते काव जाता उतर रिगोयना ते आमकां मेवतले लुकाचो 11:28 ते म्हणटा लुकाचो 11:28 हे देवाचे उतर आयकता ती भयणीन आयकलें लुकाचो 11:28 कितें म्हणटा आमकां पूण ताणें म्हणलें हें खरें तरी पूण देवाचें उतर आयकतात आनी सांबाळटात ती ओदीक बागी देवाचे उतर सांबाळटा ती ओदीक बागी जेन्ना हांवें देवाचो उतर सांबाळलें ते लिडये बायलें उतर सांबाळलें आनी तेन्ना तेचे घरान बेसांव येयलें हें म्हाज्याय घरान बेसांव देवाचें उतर सांबाळलें म्हाका देवान शक्ती आनी पावर दिलो बोगसोणी करपाचो रोमन करार 12 verse 19 to 21 बलिदाना 14 to 21 बरें बलिदाना 14 to 21 बरें 19 to 21 कितें सांगूंक सोदता आमकां प्रेज द लॉर्ड मोगाच्यानो पेल्याची सूद घेवंक सोदी नाकात पेल्याची सूद घेवंक सोदू नाका फारीकपण घेवपी देव आसा पवित्र पुस्तकांत अशें बरयलेलें आसा फारीकपण घेतलो तो हांव दिवंक जाय तें दितलो तो हांव उलयता तो सर्वेस्पोर आनीकूय अशें बरयलेलें आसा तुजो दुस्मान भुकेला जाल्यार ताका जेवंक दी तानेला जाल्यार ताका पियोंक दी कित्याक अशें करून तूं ताका आपल्या कोडण्याची लॉस भोगोशी करतलोय वायटाक तुजेर जोयत व्हरून दिवं नाका पूण बरें तें करून वायटाक हारय बरें तें करून वायटाक हरय तेन्ना एक म्हाजें हांव कावन्सिलींग करता ताबोर आसा तेन्ना एक आदवोगाद येयल्लो फेमस आदवोगाद आमच्या गोंयचो फेमस आसा सेकंड क्रिमिनल लिडर आनी त्या कारणान पोटाक धरून येयलो आनी तेन्ना बसल्या उपरांत आमी मागणें केल्या उपरांत हांवें भावाक विचारलें भावाचो कोणाक भोगशिना हें भावान सांगलें आपणाक भयणीक भोगसूंक जायना कित्याक ही प्रॉपर्टीक लागून ती भयणी सांगली प्रॉपर्टीक लागून जायते भाशेचे प्रॉब्लम आमच्या घरान येयला ती भयणीक
गोष्टी पळय आनी तूं वाच बी बरो आहलो आनी वाचता देवाचे उतर बोखण सांगता तो रडोंक लागलो रडटा तेची पोटांतली दूख देव आस्ते उणी जाली आनी मागणी केल्या उपरांत ती दूख देवान काडली तेका लागून देवाक आर्गां दिता प्रेज द लॉर्ड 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 देवाचे उतर घेताय आनी ते भावान आयकलें हो भाव म्हाका सांगूंक लागलो आपणाक जज जावंक मेवता जज जावंक आपणाक चान्स मेवता कितें करपाक जाय हांवें बाबा हांव तुका कितें सांगूं तुवें डिसायड केलें देव तुका कितें सांगता तें हांवें सांगलें मॅथ्यूवाचो सोप णव धा कितें सांगता मॅथ्यूवाचो सोप 9 धा देखून तुमी अशें प्रार्थना करचें आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं तुजी खोशी जाता ती तूं बापाची खोशी कर बाबा तूं बापाची खोशी कर म्हाका विचारूं नाका तूं माग तूं बापाशी माग आयजाया 55:8 कितें म्हणटा आयजाया 55:8 आमकां कितें सांगता आयजाया 55:8 यशाया 55:8 प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड तोच एक बहीण परवरी आमी मागणी घरांत गेल्यो मागणी करपाक तेन्ना ती मागणी जाल्या उपरांत ताजो चड मायेक घेवन येता मायेक घेवन येयल्या उपरांत हेच बॉक्सड वयल्यान सांगतालो ते मायेन बोगसूंक जायना ते घरांत तेजे शांती नासली आनी घरांत मागीर ती मागणी करतना बोगसड केल्या उपरांत मागता ही भयणी वाचलो तर म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय माझी चिंतना तुमची चिंतना न्हय आनी म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्हय तुमचे वाटो न्हय उलयता तसो हे भावाक सांगल्या उपरांत हे भावान म्हटलें म्हाजो नंबर तो तूं केन्नाय तुका गोंयांत कितेंय काम आसलें जाल्यार आपणाक सांग तो केन्ना तेका कोण येयलें आनी देवान तेका पिकयलो प्रेज द लॉर्ड मॅथ्यूवाचो 5:23-24 मॅथ्यूवाचो 5:23-24 कितें सांगता मॅथ्यूवाचो 5:23-24 म्हणटूच तुजें दान वेदीशी घेवन येताय जाल्यार आनी तुज्या पेल्या आड कितेंय आसा म्हूण तुका तुंय उगडास जायत जाल्यार थंयसरूच वेदी मुखार तुजें दान तशेंच सोड आनी पयलीं वचून तुज्या पेल्या लागीं संधान कर मागीर परतून ये आनी तुजें दान भेटय प्रेज द लॉर्ड ती हे भयणीक आमी परवरी सांगता 2 Corinthians chapter 2 verse 5 onward 2 Corinthians chapter 2 verse 5 onward ही भयणीक सांगता आनी ती मागणी करता ही भयणीक सगळ्यांक एकठांय केली सगळ्यांक भोगशिल्या उपरांत मागणे करता हात उखलता थाळ घाला पडली ती आनी तेची पाठीचेर देवान दूख काडलें ताका देवाक आर्गां दिता देवाक आर्गां जावं की ती पाठीची दूख ते देवान काडली तेन्ना भोगशिल्या उपरांत प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड 2 Corinthians chapter 2 verse 5 to 10 कितें सांगूंक सोदता आपल्या देवाच्या उतरान सगळ्यांक पिकून वतली देवाचे उतर आमी काल जावन बिगाडटा तेन्ना कावजान करता तेन्ना 2 Corinthians chapter 2 verse 5 to 10 कोणें जर खोन दिल्या ती ताणें म्हाका दिवंक ना पूण एके भाशेन व्हडलें करून सांगिना जावन ती तुमा सगळ्यांकूच दिल्या तुमचे सोबेन त्या मनशाक खास लायल्या ती पुरो तुमी ताका भोगसूंचो आनी ताका धीर दिवचो ना जाल्यार आपले व्हड खोंतींत तो बुडोवन वचत तुमी ताची अपुरबाय करून दाखयात म्हूण हांव तुमकां उलो करता तुमची परिक्षा करूंक आनी कितले खालतिकायेन तुमी आज्ञा पाळटात तें पळोवंक हांवें तें पत्र बरयलें तुमी कोणाक बक्षिता तेन्ना हांवूय ताका बक्षिता आनी हांवें बक्षणें दिलां जाल्यार हांवें बक्षुची गरज आसली तर हांवें तें क्रिस्ता उजीर दिलां अशें सोयतान आमचेर जैत व्हरूंक पावचो ना ताच्यो नाडबुदी आमी बरी जाणो तेच्यो नाडबुदी आमी बऱ्यो जाणो आमकां कोण बक्षूंक दिना कोण दिना तो म्हाका बक्षूंक कोण दिना तो देवसार आयज सगळ्या घरांनी आयज वाट लावन दवरल्या 1 Peter 5:8 कितें म्हणटा 1 Peter 5:8 आमकां फक्त सगळ्या घरांनी वाट लावन दवरल्या तो भोंवत आसता कोणाकूय शांती दिवंक रावना कित्याक आयज सगळ्या घरांनी आयज झुजां झुडीं चालू जावन तो कोण भोंवता देवसार भोंवता कित्याक भोंवता ही सुवातेर भयण सांगताली ही प्रॉपर्टीक लागून आयज सगळ्या घरांनी झुगड्या 1 Peter 5:8
चतुर रावात, चतुर रावात, जागृत रावात, जागृत रावात, देंवचार तुमचो दुस्मान गोरोस घालतल्या शिवासारको आपणाक कोणूय गिरासूंक सांपडत गाय म्हूण पळयोवन तुमचे भोंवतणी फिरत आसा. देवाचेर तीर भावार दवरून ताका विरोध करात. संवसारांत शिंपडलेल्या तुमच्या भावा भयणीक तशेंच भोगचें पडटा म्हूण उगडास धरात. Matthew also so. आमी सदांच त्योच कोत्तां आमी सदांच म्हणटा हे मागणे म्हणटा भोगसणे वयल्यान, पण आमी ते भोगसण्याचे मागणे आमी एक्सेप्ट करता. Matthew also so 12 ते 14. Matthew also so 12 ते 14. आमी सदांच मागणे करता, पण भोगशिता की ना भोगशिता इगड्या भोगवतले. आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक भोगशिता तशें आमची बातकां भोगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. खरेंच तुमी दुसऱ्याच्यो चुकी बक्षिशात जाल्यार तुमचो सर्गीचो बाप तुमकांय बक्षितलो. पूण तुमी दुसऱ्यांक बक्षिना जाशात जाल्यार तुमचो बाप तुमच्योय चुकी बक्षिचो ना. तुमच्योय चुकी बक्षिचो ना. हांव ताका बक्षिलो आसलो आनी तेन्ना कोण येयले म्हाकाय बक्षिचो ना. आनी हेच आयज हांव सगळ्यांक सांगूंक भोंवता, कित्याक भोगसणे मेन गरजेचें भोगसणे वयल्यान कितें घरांनी घडटा, कितें बायल घोवाच्या घडटा. एक बायल एक दादलो मातशें कावन्सिलींग येयलो काबूल आश्रमांत, आनी एक बायल हे घोवाक सोडलो. काजारी बायल, भुरगो आहलो. तो म्हाका सगळें सांगल्या उपरांत म्हाका विचार लागलो एक बायलेक आतां आपूण कितें करपाचें. आनी हांवें ताका म्हटलें त्या वक्तार ती बायल जर परतून येयली जाल्यार तूं ताका कसलो मान दितलोय. तो म्हणल्यार आपूण तोच मान दितलो. हांवें म्हणलें म्हाका फोन नंबर दी. ताका मागण्यान दवरली, फोन केलो. 8 दिसान फोन केल्या उपरांत भयणीन फोन केलो. सकाळी फोन केलो. म्हाका सकाळी फोन करपाची संवय आसता. सकाळी फोन केल्या उपरांत भयणीन फोन केलो आनी तूं कोण. हांव म्हटलें ताबरान कावन्सिलींगचो जो घोव माशिल्लो गेलो तेणे दवरलो आनी घोवाक फोन केलो. आनी तेणे घोवा ताका सांगलें हांव रिट्रीटेक गेल्ली आनी हो कावन्सिलींग आसलो. आनी हे भयणीने केरला रिट्रीट केली, तरी पूण ही भयण पातकान पडटा आनी फसता. 18 म्हयने ते सोडून आसता. ते सोडून आसल्या उपरांत तर एक दीस हांव ते मागणे करता भयणीन मागण्यान धरली. मागण्यान दोत्ता एक दीस एक भयणीन म्हाका फोन केलो. ही भयणीन फोन केलो, ब्रदर आपणाक प्रेरान कर. कोत्ता पत्कून फोन येयलो, ब्रदर आपणाक प्रेरान कर. तिसरे फावटी फोन येयलो, नालो ब्रदर तूं हिरा वता आपणाक मेळोन येवंक जाय तुका. आनी ही भयण म्हाका मेळोंक येयली घरा कडेन मेळोन येयल्यार एड्रेसून कोण भावान हाडून घर दाखयलें. घर दाखयलें उपरांत ती म्हाका बसली आनी बायलेक म्हज्या आपयली. आनी हांवें कसलें उलयलें ताका, तर म्हाका सांग वाट दाखय आपणाक भायर सरोंक जाय. जेन्ना हे भयणीक आमी मागणे करताल्यो आनी देवान ते मागणे आयकले आनी हे बायलेन सांगलें आपणाक भायर सरोंक जाय. आतां म्हटल्यार भयणी सांगून रिट्रीटेक वच. ना रिट्रीटेक गेल्यार तो म्हाका हाडटलो. तेजो 1 लाख तो म्हयन्याक तेन्ना जोडटालो. तर तो पावरफूल मनीस आहा, तो आपणाक दिगल्या असो हाडटलो. तो कांय घेवना. भयण म्हटलें मागीर म्हाका कुडास येयलो, तेका लांब धरूंक जाय. हांव म्हटलें तूं गोंया वयतलें. तो गोंया वचून कितले पयशे जाय. आमी तुजे कितले पयशे आहा? 10,000 रुपया आहा मारे. जायते जाले. म्हणजे म्हाजें घर गोंया आहा. म्हाजी बायल म्हटलें होते बायल तूंय गोंया वच. इतके म्हटले आनी ते देवान आयकलें. जेरमाया 17:13 म्हणटा पळय, जेरमाया 17:13 म्हणटा तेजे देवान तेजे कांयच पारखलें. आनी ती भयण जेरमाया 17:10 हांव सोर्बेस्पोर काळजाचो थाव घेता, मोना तपासून पायता. जावन एकल्याच्या कोण्या परमणे मनशांक मजुरी दिता. देवान तेजे कांयच ओगोलें. देवाक कळ्ळें आतां भयणी म्हण भिवना काय तूं. ओके तूं वच घरा म्हटलें आनी तूं ये आनी तूं वच या आनी आपणा हॉलिडे काड म्हणलें तूं. आनी ती भयण गेल्या उपरांत त्या हिंदू भावाची तेची झगडी पेटल्या उपरांत तेका चान्स म्हाका फोन केलो. आतां सिस्टर म्हणल्यार पळय फाल्यां संडे आहा, तूं वच रिट्रीट. आनी ती रिट्रीटेक गेली. कावन्सिलींग मेळ्ळी. कावन्सिलींगान सगळे भाशेन तेका समजमायलें आनी बरें दिसलें तेका. आनी ही भयणीन तेका भोगशिलो आनी सगळे भोगसण सांगल्या उपरांत हो भाव खुशीन जालो आनी ही भयण रिट्रीट केली. प्रेज द लॉर्ड. लुकाचो 18:27 कितें म्हणटा, देवाच्यान
जायना असले कांय ना देवान कितेंय करूं येता जेन्ना ही भयणीन एक्सेप्ट केलें गांवजान चडट्या आपणाच्या घोवाशें वचोंक जाय आपणाक एका सोडूंक जाय हांव वायट मार्गार आहा जेन्ना कोण येयले आपणाक प्रेज द लॉर्ड लुकाचो 18:27 कितें म्हणटा ताणें जाप दिली जे मनशां कडेन घडना तें देवा लागीं घडटा देवा लागीं घडटा मनशां कडेन घडना देवा लागीं घडटा सिराकाचो 28:2 परतून आमी भोगसणे वचूंक जाय सिराक 28:2 कितें म्हणटा सिराक 28:2 बरयताना मनशान 1 2 3 बरयता सिराक 28:2 तुका वायट कोत्तल्याक तुज्या पेल्याक भोगोस आनी तूं मागणी कोत्ताय तेन्ना तुजी पातकां भोगसतली ही म्हाकाय कोण येयले जेन्ना हांव तेका भोगसतलो म्हाजी पातकां भोगसतली तेन्ना म्हाकाय कोण येयले आनी आतां हांव कोणाक सांगता तेकाय पावता तर तिगे हांवें तेन्ना कावजान धरले उतरांनी आनी म्हाका देवान ती घोटाय दिली भोगसणाची प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड मार्काचो चॅप्टर 11 मार्काचो 11 वर्स 24 and 25 कितें म्हणटा मार्काचो 11 वर्स 24 and 25 कितें म्हणटा प्रेज द लॉर्ड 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 मार्क 11:24-25 देखून हांव तुमकां सांगता तुमी प्रार्थून मागशात तितलें तुमकां मेळ्ळें म्हूण भावार्थ दवरात आनी तें तुमचेंच जातलें आनी तुमी मागणी करून उबी रावतात तेन्ना कोणाचेर आड तुमकां आसत तितलेंय भोगसात आनी तुमचो सर्गीचो बाप तुमच्योय चुकी भोगसितलो एक बायल म्हाका काबरान कावन्सिलांक मेवली ते 40 वर्सां ती पार्टीची दुखारली 40 वर्सां आनी कोंकणी रिट्रीट आसली आनी तेन्ना म्हाका कोंकणी फर्स्ट टायम रिट्रीट जाली आनी म्हाकाय देवान तो चान्स दिलो की रिट्रीटेक फादर मार्टीन म्हणलो तूं कावन्सिलिंगान बस तर कावन्सिलिंगान बसल्या उपरांत ही भयण म्हाका कावन्सिलिंग वेळान तेका भोगसणे सदमायलें मागणी केल्या उपरांत देवान तेची 40 वर्सांची पार्टीची दूख काडली तेका लागून देवाक हांव आर्गां दिता 40 वर्सांची दूख देवान काडली केन्ना भोगसल्या उपरांत तेणें तेका 40 वर्सांची दूख काडली प्रेज द लॉर्ड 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 ह्यो भाव येयलो आनी तेका चलोंक जायनासलें चलोंकूच जायना तेका आनी येवन बसलो आनी तेका दुखताले आनी रिट्रीट करतालो रिट्रीट करून येयल्या उपरांत गोडी घेवन येयल्लो आनी एका सोजमायलें भोगसण दिवपाचें पातका वयल्यान कुंसारा वयल्यान सगळें सोजमायल्या उपरांत तेकाय कोण येयले की आनी मागणी केल्या उपरांत तो गोडी सोडून तो चलोंक लागलो तेका देवाक आर्गां दिता देवाक आर्गां दिता तेन्ना एक्सेप्ट केलें देवाचें उतर मागून घेतलें त्या रिट्रीट ती आतां सावंक बरें पडटा आनी तेका कळटा हांव चुकता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हो भाव आतां खूब वर्सांनी परतून येयलो खूब वर्सांनी फोन नंबर घेवन घरा येयलो भाव म्हाका परतून म्हाका त्रास जाता तेका हांवें विचारलें कितें जाता तुका हें जाता सगळें तुका इतके क्वेश्चन घातले आनी क्वेश्चन करता सगळे आन्सर तेका मेळत गेले आनी मागणी केली म्हणून आपणाक आन्सर मेळलो आनी हांव आतां क्वेश्चन गेलो आनी हेका त्रास नासलो परतून तो देवान तेका बरो केलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड जेन्ना